बी आमी पळयलें की येसमाकोचो जो ग्रावंड आसा तो ग्रावंडाचें काम 2 वर्सां जालें अशेंच पडिल्लें आसा. हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय, जो ग्रावंडाचें काम सध्या तरी बंद आसा, तुमी म्हणटा तें बरोबर आसा. रेज मागूस पंचायतीक 60 वर्सां जाल्या उपरांत म्हणजे गोवा गव्हर्मेंटाक 60 वर्सां जाल्या उपरांत एक 50 लाखाचो फंड येयल्लो. एक्चुली तो फंड येयल्लो कितें गांवच्या डेव्हलपमेंटा खातीर. सरपंच आमची सुश्मिता सुभाष पेडणेकर आहा पळय, जो गोवा पंच मेंबर, तेंच्यांनी दोगांयनी हो पयसो डेव्हलपमेंटाचो काडलो आनी ग्रावंड आमी रिपेर रिनोवेशन करतलो म्हण थंय डायवर्ट केलो. एक्चुली तो पयसो गांवच्या उदरगती खातीर येयल्लो. एनीवे ग्रावंड जाता तो बरो आसा. हांगर प्रश्न कसो आसा, ज्या ग्रावंडाचें काम जो कॉन्ट्रॅक्ट दिला जो नानू म्हणून, त्याच नानून इनलिगल पंचायत बिल्डींग बांदलेली आमची. आनी तेजो सब कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय तो आमचो एक्स सरपंच आनी पंचायत मेंबर. आतां जे बिल्डिंगी पंचायत बिल्डिंगी जाला पळय ते सेम ते ग्रावंडाय जावपाचें आसा. ते ग्रावंडाचें काम पयल्या उपरांत 25 लाखा सुद्दां काम जावंक ना असो म्हाका डावट आसा. कित्याक 50 लाख आनी हितून फरक आसा. हांवें ऑलरेडी आमच्या बिडिओ कडेन म्हापशा उलयलां. फायल ऑलरेडी सगळी हाडलेली आहा ग्रावंडाची हांवें. आनी आमी आतां बिडिओक सांगलां आनी इंजिनियराक सांगलां 1 रुपया सुद्दां तांकां रिलीफ पयशे ग्रांट करूं नाका. कित्याक म्हाका डावट आसा खंय तरी हितून भ्रश्टाचाराचो वास येता. आनी फुडल्या विकान आमी विजिलन्सान कंप्लेंट घालतले. कित्याक ग्रावंड हो आमच्या गांवच्या भुरग्यांक खेळपाक जाय असलो. आजून तो एक कंप्लेंट जावंक ना. दुसरी गोश्ट, आयज भुरगे फुटबॉलाचे प्लेयर आमच्या वेऱ्यान खूब जाणा तांकां प्रॅक्टीस करतले जाल्यार बाकीच्या ग्रावंडार धांवचें पडटा, म्हापशा वयचें पडटा, गिरी वयचें पडटा, सांगोळडा. पण ताका बाबड्या सोयी सुविधा कांय ना. ग्रावंडाच्या नांवान हांगर करप्शनाचो वास म्हाका येवपाक लागलेलो आसा. कशें कितें दिसता ह्या ग्रावंडाचेर कसो कितें विकास? कशें आसा मरे, तो ग्रावंड एक्चुली मरे सुरेश कुर्डेकाराच्या टायमार त्या ग्रावंडाचे हे प्रत्येक कोण पंचायतीन आनी आमदार कोण येता पळय ते ग्रावंडाच्या नांवान मरे पयशे खावपाचें काम करता. ग्रावंड थंयच आसा. हेज्याय पयलीं बाबा 15 लाख सुद्दां हाडलेले हेंच्यांनी पंचायतीन मरे ग्रावंडाचें नांव खान मोकळे जालें. हांव डायरेक्ट सांगता, खाल्ल्यानी मोकळे जालें. हांकां गांवची उदरगतीचें कांय ना. म्हाका सांग पळया, खंयचेय पंचायतीन पंचायत मेंबर आसता, सरपंच आसता, हे वेगळे आसता आनी कॉन्ट्रॅक्टर वेगळे आसता. आमचे पंचायतीन हेच मेंबर हेच कॉन्ट्रॅक्टर. ऑफिशियल ना सुद्दां जालें न्हू, कोणाक तरी ऑफिशियल कॉन्ट्रॅक्ट दिवप आनी सब कॉन्ट्रॅक्टर वच जावप. कोण पंचायत सरपंच गोवा पळय तो, तेन्ना खंय तरी दिसता बाय हें हांगर हें बरें न्हय, फक्त सेटिंगाचे धंदो कसो. तुमकां खबर आसतली पंचायत इश्यू कितें जाला तो. विदावट लायसन हेंच्यांनी जेवढी पंचायत बिल्डींग उबारली, कसलेंच तयार आसतना. त्याच मार्गान आतां आमचो ग्रावंड वयता वो दिसता म्हाका. अरे एक तरी कितें बरें डिलिव्हर करा बाबा. गांवचो पयसो, लोकांचो पयसो, टॅक्साचो पयसो तो बरो डिलिव्हर जावंक जाय. ग्रावंडाक म्हाजो ओपोज ना. ग्रावंड जावत, ग्रावंड बंद पडपाचें कांय ना. बाबा फाल्यां हें करता, मिसयूज करता मागीर. आतां तो ग्रावंड बंद उडोवपाक लागतलो. म्हाका ग्रावंड जाल्लो जावो, पण लोकांचो जो टॅक्साचो पयसो जो वापरता योग्य रितीन वापर करपाक जावो. आनी जेन्ना हातीन काम घेता पळय ते टायमार ते काम कंप्लीट जाय. पण लिगली इनलिगली न्हू. ज्या भशेन पंचायत बिल्डींग बांदल्या पळय हेंच्यांनी आनी आतां पंचायत हायकोर्टान ताका डायरेक्शन बंद करचें, तशी परिस्थिती येवंक जायना. कित्याक ग्रावंड हो तरुणीचो उपयोगाचो ग्रावंड. फुटबॉल, क्रिकेट जावं, प्रॅक्टिसेक म्हण, रनिंगेक म्हण, प्रत्येक ग्रावंड हो जावोच. कित्याक फिजिकली हेल्दी जर उरतलो गांवचो भुरगो जाल्यार गांवांनी ग्रावंड आसचो ही प्रत्येकाची इच्छा. पण ग्रावंडाच्या नांवान तर कोण करप्शन करूंक सोदता तें आमी खपोवन घेवपाचें ना. हांव परत एक सांगता, केदाराक जाता तो बेगीन तो ग्रावंड कंप्लीट करचो. ऑफिशियली लिगली कांयच करप नासतना. कित्याक हांव ऑलरेडी विजिलन्सान कंप्लेंट घालतलो. कित्याक ज्या मनशान हें ग्रावंडाचें काम घेतलेलें आसा पळय तो इनडायरेक्टली आनी डायरेक्टली करप्शनान इनवॉल्व आसा. तेका लागून हांव विजिलन्सान कंप्लेंट ह्या ग्रावंडाची फायल करतलो. तेका लागून आनी ही फायल आतां कलेक्ट केली. आमदार कित्याक लक्ष दिना दिसता? ना आमदार कितें कांय दोश दिना. बेश्टे पळय कूट आमदार आरोप कर म्हाका सांग. जो सरपंच आसा, सरपंचाचो घोव आसा पळय, ही सगळी गोड बंगाल तोच करता, सुभाष गोपाल पेडणेकर. हितून आमदाराक हांव कांय म्हणिना. कित्याक सब कॉन्ट्रॅक्टर तोच आसा. तो फाल्यां आपल्याला ऑफिशियल दाखय म्हणटलो. पण ज्या नानू कडल्यान सब कॉन्ट्रॅक्ट हेणी घेतला हेजी कर्मा फक्त कशें कितें आपूण खावंक सोदता पळय हो एकूच तेजो एजेंडा आसा. हांव केदाराक हेच्या बद्दल कांय म्हणिना. हें सगळें हांव पळय पंचायतीचें ना. ओवरऑल आमी पळयत जाल्यार सगळे जो प्रोजेक्ट जो इनिशिएटीव तो आमदार करता. सो हाजे खंय आमदार खंय ना हे फंड्स पंचायतीचे न्हू, हे आमदार फंडांचे न्हू. हे फंड येयले पळय ते रेंज मागूस पंचायतीक येयले. ते येयले गांवच्या डेव्हलपमेंटा खातीर. ग्रावंड करचो म्हणून ना, तरी सुद्दां तेणी केलें बरें आसा. पण जे पयशे म्हणटा ताका परत सांगता हांव, जे पयशे ग्रावंडाचे येयल्या पळय ते वेवस्थीत तेजी
चालीक लागपाक जाय खंयच्या भ्रश्टाचार जावंक जायना जो पंचायती जाला तसो कित्याक पयशे कोण आपल्या बोल्सांचे मोडिना बाबा सुभाष गोपाल पेडणेकर आपल्या बोल्सांचे म्हणून ग्राउंड करचो ना किंवा सरपंच सुश्मिता सुभाष पेडणेकर हो पयसो कोणाचो सर्वसामान्यांचो पंचायत वाचता पळय सारके मिडल क्लास लोअर हेंचे निगडीत आसता टॅक्स कलेक्ट करता सर्वसामान्य त्या टॅक्साचो पयसो वेवस्थीत वापर करपाक जाय इतकेंच म्हाका केदाराचे पंचायतीची जबाबदारी सरपंचाची हांवें बिडिओक सांगलां इन्स्ट्रक्शन दिलां खंयचेच कित्याक तुजे तो कंप्लेंट फायल करतलो म्हणून इवन इंजिनियराक सांगलां हांवें कित्याक आतां म्हाका हो डावट लागता हांगर ह्या ग्रावंडान कितें तरी काळें बरें आसा म्हणून आता तुम्ही नेक्स्ट विकान तुम्ही विजयनचा हय फायल करतलो कंप्लेंट फायल करून धरतलो बाबा हेका पयशे ग्रावंड चवकशी करची न्हू कित्याक पयशे येयल्ले कित्याक आनी हेंच्यांनी म्हणलें कित्याक तें कळपाक जाय ग्रावंड हो जावपाकूच जाय तेका म्हाजें ऑब्जेक्शन ना पण ग्रावंडाच्या नांवान तर पयशे खावपाक सोदता जाल्यार हांकां ओगी रावपाचो ना